उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. इस्रायल आपल्या हेरां पुताचो केल्ले प्रास झुजेचो चड मोग करतलो, कित्याक तो ताचे उतार प्रायेर जल्मल्लो. ताणें ताका लांब हातांचो एक दगलो करून दिल्लो. आपलो बापूय आपल्या हेरां पुताचो केल्ले प्रास झुजेचो चड मोग करतलो तें ताच्या भावांनी पळयलें. देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतार लेगून ते उलयनातले. एक दीस झुजेचे सकड भाऊ आपल्या बापायचे हिंड सरोवंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान झुजेक सांगलें, तुझे भाऊ शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात. तुका तांचे सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां. तूं वचूंक तयार आसाय? हांव तयार आसां, जाप दिली झुजेन. त्या मनशान म्हळें, ते हांगा थावन गेल्यात. आमी हांगा थावन दोतोनाक या म्हूण तांणी सांगिल्लें हांवें आयकलां. देखून झुजे आपल्या भावांक सोदून दोतोनाक गेलो. तांणी ताका पयस थावन देखलो. तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेकाक सांगी लागले, पळय, सपनेली येता. येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एके बांयत ताका घालया. एके क्रूर मनजातीन ताका ग्राशिलो म्हूण सांगया. उपरांत ताची सपनां कितें जातलीं म्हूण पळोवया. रुबेनान हें आयकलें आनी झुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. तो म्हणा लागलो, आमी ताचो जीव काडचो नाका. आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो, रगत व्हारयनाकात. उदक नातलेले अरण्यांतले हे बांयत ताका घालया, पूण ताचेर तुमचो हात घालिनाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सरशी ताका फाटीं व्हरूंक तो चिंतलो. झुजे आपल्या भावा सरशी पावताच तांणी ताचो लांब हाताचो दगलो काडलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली, तांतलें उदक सुकोवन गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इश्माएलितांचो परिवार कर्यांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलेयादा थावन इजिप्ताक वेतालो तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जिविशी मारून ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इश्माएलितांक विकया. कितेंय जावं, तो आमचो भाव, आमच्याच रक्ता मासाचो. ताचे भाव कबूल जाले. तांणी झुजेक 20 रुपयाच्या नाण्यांक इश्माएलितांक विकलो. थोडे मिदियानीत व्यापारीस्त ते वाटेन आयले. तांणी झुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचे उतार हे. सामातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आनी एक वपार आयका. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाकामळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोय घाली. ताच्या मोदे दाका रोसाक एक गान्या फोंड खणलो आनी फारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मळो व्हंकलांक घेनीक दिवन तो परगांवांक गेलो. फळ पिकचो वेळ येताच घेनी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें व्हंकला सरशी धाडले. पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या साकरांक धरले आनी एकल्याक ताणें सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयल्यांच्या प्रास चड हेर साकरांक धाडले, पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परी चलयले. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुनी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयताच ते व्हंकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायजाचो वारीसदार, येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचे दायज आमचे जातले. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाका मळ्यांतलो भायर ओडून घालन जिवेशी मारलो. तर दाका मळ्याचो धनी फाटीं येताच त्या व्हंकलांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले,
त्या नश्ट्यांक तो लगड काढतलो आणि आपलो दाखामुळो फावो त्या वेळार घेन फारीक करतेल्यांक घेणीक दितलो. ताका जेसू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन असलेले तुम्ही वाचला मू? बांदप्याने उपकार ना म्हणून सांडलो फातरस जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचे काम ते आमच्या दोळ्यांक ते एक विचित्र. प्रधान याजक आणि फारिसेव ताच्यो वपारी आयकल्ल्या वेळार आपणास विशांत तो उलयता म्हूण समजले. ताका ते कैद करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचे उतार हे.